स्वतंत्र गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री भाऊ बांदोडकराची सोमारा 51वी पुण्यतीथ. गोंयांत साबार जाग्यांचेर भाऊच्या प्रतिमेक फुलां ओंपून राजकी फुडारी, समाज वावुरपी तशेंच भाऊचेर उपाट मोग करपी लोकांनी आर्गां ओंपली. जी आज पुण्यतिथी, त्या पुण्यतिथीच्या निमित्तान सरकाराच्या वतीन तांकां आमी मानवंदना दिवपा खातीर हांव म्हजे सयत आमचे पावर मिनिस्टर सुदिन ढवळीकर, तांच्या फॅमिलीतले सगळे मेंबर्स, सीएस, बाकी सगळे ॲडमिनिस्ट्रेशनातले अधिकारी हांगा हजर आसा आनी तांचो सदोदीत सरकार तांच्या केल्ल्या कामाचो याद आनी व्यक्त करता. आमी पुराय समाधी स्थल हे रिनोवेट करपाक घेतला. ऑलरेडी ताचो डिजायन हो रेडी केला आनी तो डिजायन रेडी करता आसतना तांच्या फॅमिलीकूय विश्वासान घेतला आमी कशा पद्दतीन करता तेजें बेगिनात बेगीन काम सुरवात जातलें आनी जाता तितके बेगीन काम पुराय करतले. सर, गेल्या वर्सा पाटी घातलेली सर, अजूनही एक वरस जालें, डिले जालें. थोडोसो डिजायन आनी बाकीच्या कामाक उशीर लागला, पण जाता तितके बेगीन आमी काम सर, सुरवात. Bureau report, Prudent.